चालूच एमएलए माझे नाव देविदास पंडित. ह्या दिसांनी खूपशे न्यूज आयकूंक येताले एमएलएचो एक सेक्साचो स्कॅन्डल जाला पळय तो, आनी लोकांक जेन्ना अर्दे न्यूज कळटा तेन्ना मातशे भानगड जाता. तेन्ना आमचे कडेन आतां खुबसो न्यूज आहा आनी थोडे न्यूजारूय आवट जाल्ले. तो एमएलए म्हणटा पळय तो जावन जाला हलदोनचो एमएलए कालूस. हेजो पळय स्कॅम आहा तो कोणा वांगडा तरी आसलो हितून. तो कुकेश म्हणून पळय तेजेर कंप्लेंट घातल्या. खरें म्हटल्यार हेंचे दोगांचे मोबायल जप्त करूंक जाय पुलिशेन. फूल इन्क्वायरी जावंक जाय. कोण खरो कल्पेट कोण तो जावंक जाय. सगळी इन्क्वायरी जावंक जाय आनी लोकांक म्हणटा ते अवेरनेस कळोंक जाय कितें खरो इशू तो. आनी आमकां व्हडली लज करून दवरल्या ह्या एमएलएन. आयज आमकां सुद्दां कोणूय म्हणटा रे तूं खंयचो काय म्हणून विचारता, हलदोनचो काय म्हणून विचारता. हें आमकां आतां लज दिसता. जें पळय हेणी कार्य जें कृत्य केलां हें भयंकर वायट आहा. आनी हेणी खरें म्हटल्यार कालूच तेणी रिजायन जावंक जाय आसलो. जें पळय तेजें हें पळय जालां तितून तेणी काल रिजायन जावंक जाय आसलो आनी इंडिया सोडून भायर वचोंक जाय आसलो. हांगा दिसा सारकें आसूंक फावना काय. आनी म्हाजें इतकेंच डिमांड आहा सीएमा कडेन की हितून थारो इन्क्वायरी जावंक जाय. हेजो मोबायल जप्त करूंक जाय दोगांचे. जशें कंप्लेनंटाचे आनी ते कोणाचे कंप्लेंट कुकेश म्हणून आहा पळय तेजोय मोबायल ऑलरेडी जप्त केल्लो आहा. हेजेय कितके मोबायल आहा ते जप्त जावंक जाय आनी फूल इन्क्वायरी जावंक जाय. हितून आनीकूय मेळोंक शकता, आनीक हेजें कितें आसूं शकता आमकां काय खबर ना. आसूं शकता ही फूल गॅरंटी आहा. हांव पंचायत मेंबर नासनाला वॉर्ड नंबर 2 सतीश गोवेकर. हांव जवळ जवळ म्हाका दिसता राजकारणान 89 हांव भुरगेपणानसून राजकारणान ना. एक हांवें आयकलेलें तेन्ना विनय भंग मॉलेस्टेशन तेन्ना भुरगेपणान हो अर्थ भंग कळनासलो. पूण तेन्ना एक खंय तरी पणजे पुलाचेर एक आदले मंत्री हळडणे मतदारसंघातले एक आदले आमदार ताका खंय तरी एक सुनिता प्रकरणान विनय भंगाच्या प्रकरणान ताका खंय तरी रिजायन जावचें पडलें. आनी असो एक व्हाणो घालून बसून पणजेच्या पुलार तेजी गाडी फोडली. ताबडतोब तेणी रिजायन जालो. हांव ताका आयज सल्यूट करता. त्या काँग्रेस पार्टीकूय सल्यूट करता. काँग्रेसचो आमदार आसलो. आयज ह्या काँग्रेसच्या आमदारान हळडणे मतदारसंघातलो म्हाजो खूद आमदार मे बी हांव तेजो सपोर्टर ना असो तो चिंतता. आयज तेणी ताबडतोब रिजायन जावप हे घटनादायक. हें तेणी जावंक जाय. कित्याक जावंक जाय? प्रुडंट न्यूज सोशल मिडियाच्या माध्यमांतसून जो काल एक न्यूज प्रसारला आमी आनी कोणाक हें करना. हांव म्हाजें उलयना. हांव उलयतां हायकोर्ट बसून ऑनरेबल हायकोर्ट बसून जेन्ना एक पेपरार कितें न्यूज येयलो जाल्यार सो मोटोचेर जेन्ना ते ग्रहीत घेता आनी पेटिशन म्हणून रजिस्टर करता जाल्यार काल प्रुडंट न्यूजाचेर स्पश्ट भाशणांनी सांगलां की 18-19 आनी आयज 24 बसून एक कोण तरी तो कुकेश हेजे तेजे संपर्क बरे आसले. 55,000 दिता. 55,000 एका एकाउंटार धाडटा. तेज्या उपरांत 5 लाख धाडटा आनी आतां 5 कोटी मागता. हो धाडपाचो आसलो कमी ना. हो हेजे कडेन कितें हळडणे मतदारसंघात ते आमी फाटल्या इलेक्शनाक उलयल्ले 5 कोटी धाडपाचो आसलो तो. तेकाय दिसलें आसतलें की 5 कोटी धाडल्या उपरांत 50 कोटी मागतलो म्हणून म्हाका दिसता तो भियेलो. आनी ताका दिसलें आतां कोण तरी आपल्याक साल्व करतलो क्रायम ब्रांच. आयचो सरकार बीजेपीचो कोणाकूच भेदभाव करिनासतना आमदाराक बसून सेव्ह करपाक सरकारांतलो मुख्यमंत्री सरकारांतले सगळे येतना बीजेपीच्या पार्टींतले सगळे ताका पाठिंबो दिता. आमी वचून ताका पाठिंबो दिता. आमी ताका क्रिटिसायज करना. आमी तेजेर कॉमेंट्स करपाक हांगा जमोंक ना. आयज आमी जर जमल्या हळडणेचो मतदारसंघातलो एक आमदार आयचो सिटींग जेन्ना तो एक खंय तरी असल्या स्कॅन्डलान हांव आनी तें नांव बसून घेयना असल्या स्कॅन्डलान तर तो ना फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स घेवन तेणी काही गोश्टी सांगच्यो. 55,000 कित्याक धाडले, 5 लाख कित्याक धाडले आनी 5 कोटी मागता आसतना तेजे कडेन जावंक ना म्हणून तेणी धाडूंक ना जाल्यार तेणी भायर येवन फाल्यां प्रेस कॉन्फरन्स घेवचो. आमकां वचून खंय तरी बलीचे पकडे करपाक आमचे केशी घालपाक भेटणो नाका. आमी भिवपाची गरज ना. हांवें सांगलें त्या प्रमाणे आदले आमदार एक बरे सिनियर जे स्वता रिजायन जाले दिसले की येस खंय तरी आपल्याचेर कोणी कंप्लेन केल्या ती खरी आसा काय खोट आसा. ती खोटी आसल्यार म्हाका खबर ना. पूण आयची खऱ्या आसा कित्याक क्रायम ब्रांचान जे एफआयआर जाल्या पळय त्या एफआयआरान आमचो आमदार स्वता लेखी कंप्लेन दिता आनी कंप्लेन दितना कितें सांगता 55 घेतले 5 लाख मागले दिले आनी 5 कोटी मागले म्हणून हांव तुमचे कडेन धांवून येयला. अरे बाबा 55,000 कित्याक दिले? चेड्याक सांगलेले, भुरग्यांक सांगलेले, आपल्या घरकान्नीक सांगलेले. घुसपाल्लो आसा सगळे कोणी. हांव काही गोश्टी उलयना. चड डिटेलून वतना इतलेंच सांगता आमदार घुसपाल्लो आसा. दुसऱ्यांक बोटां दाखोवच्या पयलीं आपल्याक 4 बोटां दाखोवचीं आसता. हे सदींच मनशान चिंतूंक जाय.
भारतीय जनता पार्टीचो सीएमान आनी आयच्या मुख्यमंत्र्यान खोलायेन चौकशी करूंक जाय. आमी त्या मतदारसंघातले एक खंय तरी वोटर कोणाक वोट करता हे अपेक्षा ना. आमच्या आमदाराक बोटां दाखयता आसतना मुख्यमंत्र्यान डिटेलीन आमकां व्हिडिओ व्हायरल परत करूंक जाय. खंयचो जो कुशेशान पळय ताका ब्लॅकमेलिंग केला, कुशेश एक हो म्हाका दिसता दलाल, आनी हो दलाल जर तुका एक्सटॉर्शन म्हणून धमकी दिता आनी ताका तूं पयशे दिता, अरे तूं एक सुप्रीम कोर्टाचो एडवोकेट, हायकोर्टाचो एडवोकेट, एक्सपर्टी इन लॉ, आनी तूं भियेलो. कित्याक भिलो? न ब्रेनींतल्यो खंय तरी कमी आसा, न तुजे खंय तरी डिस्टर्ब जाल्ल्यो म्हणून तूं भियेलो. हांव सगळें सांगिना वय जाल्लें आसा. हांव इतलेंच सांगता, पयलींच्या आमदाराक कांय गोश्टींनी बोटां दाखोवच्या पयलीं ज्या आमदारान 10 वर्सांक असले केन्ना कृत्य करूं ना, जेंचे मनस्थिती सगळ्यांची बळगून घेवन तांकां सपोर्ट केला, फाटल्या दिसांनी ताका तूं बोटां दाखयताले. आयज हो आमकां प्रश्न पयलीं सोडोवन दाखय. आनी म्हाजी मागणी आसा एज अ नॅशनल पंचायत मेंबर, अड्याणे मतदारसंघातलो एक पंचायत मेंबर मागणी घालता, फाल्यां दनपार बसून 12 बसून प्रेस कॉन्फरन्स दी. हांवें जें कितें म्हटलां पळय आतां ह्या मिडियाच्या माध्यमांतसून त्याचो स्पश्टीकरण दी. कुशेशाक 55,000 कित्याक दिले? अरे जेन्ना तुज्या घरा कडेन एक बील भरपा खातीर 5,000 मागूंक वयता वोटर, तेन्ना तूं 5,000 धांवडटा, 55,000 दिता, 5 लाख दिता आनी 5 कोटी मागल्यो तेन्ना तूं धांवडून घालता आनी केस करूंक जावता. ते 5,000 त्या वोटराक केस दिले ना. हो म्हाजो स्पश्ट. भायलो मनीस तो बीन गोंयचो न्हू, मतदारसंघा हड्यांचो न्हू, कष्ट जो मनीस एक रुपया आपले बील भरूंक फाल्यां लायट कट जातली म्हणून तो येता, ताका 5,000 दिना, 55 कित्याक दिले? म्हणजे आपली फायनान्शियल हेल्प केलो. हांव मागता आमदारान ताबडतोब स्वता जावन गिल्टी आसा जाल्यार रिजर्वेशन दिवचें, सरकारान तेजेर सारकें स्पश्टीकरण आमकां न्याय दिवचो आनी तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन करचें. देव बरें करूं. जो कार्य केला आमच्या आमदारान हेजेर हांव निशेध करता. आमचे आल्दोनचें नांव आख्ख्या जगाक गाजता, एक बरो गांव, एक सुशाल गांव, आनी हें कार्य करून ताणें हे एकट्याचो आख्ख्या संवसाराक दाखोवन दिला. म्हाजी सरकाराची विनंती एकूच आसा, हे सेक्सटॉर्शन की सेक्स स्कॅन्डल हेजी सारकी म्हायती घेवन, हेजी सारको कारवाय घेवन हे भायर हाडचें. कित्याक असल्यो गोश्ट्यो सगळ्यांक गमोंक जाय. कित्याक बारीक लोकांची नांवां रोखडीच जाता, बारीक लोकांक रोखडेच चेपूंक सोदता. ही कितें हाय प्रोफायल केस कित्याक लिपयली इतले दीस, कित्याक नांव डिस्क्लोज करना? हेजेर सरकारान हेजेर ठारपणान हेजेर विचार करून इन्व्हेस्टिगेशन सारकें करचें. आनी म्हाजी मागणी सरकाराची हे सगळ्या आमच्या लोकांक हें गमचें. आतां म्हाका आश्चर्य दिसता कसलो मॅग्नेटीक पावर तो गमना. आमी आयकलां मॅग्नेटीक पावर कितें आसता, साऊथ पोल आनी नॉर्थ पोल एट्रॅक्ट जाता, उतून नॉर्थ पोलूच आनी नॉर्थ पोलूच एट्रॅक्ट जाता. कसलो तें गमना म्हाका हें. हांव विसरांक सोदता कसलो मॅग्नेटीक पावर तो गमना. म्हाजी एकूच विनंती सगळ्यांक, आमी अशेंच रावया घट सगळे बारबोर, आनी हो आमदार कितें करता ते लोकांच्या समोर हाडून दिवया, हीच म्हाजी मागणी. थँक्यू. हलदोना झडपी मनशान उलयता. आयज आमी हांगा नासनोळ्या एक सगळे आमचे वोटर्स कार्यकर्ते BJPचे आनी सगळे हांगा लोक गांवचे जमलेले आहा. सांगपाचें म्हणजे जें आज कितें घडलां न्हू तें म्हाज्या सारके बायलेक उलोवपाक सुद्दां लज दिसता. कारण जें कितें घडलां आयज ह्या लज्जास्पद अशी गजाल घडलेली आसा. तेन्ना हांव मागता सरकारा कडेन जाता वक्ते उलयल्या सरकारान हेचेर खरोखरूच विचार करूंक जाय की आयज ज्या जाग्यार आमी गेल्लीं त्या जाग्यार सुद्दां हलदोनची झडपी जावं हलदोनची म्हणिना फुडें कोणी तरी कितें चल्लां थंय हें आयज म्हटलें सारकें खबर नासलें म्हाका कितें चल्लां तें. तेन्ना आतां कळ्ळें की हेच्या आदी आमचो आमदार अशें केन्नाच आमचे हलदोना सांबाळून दवरलें तेणी. आनी कितें आयकलें पयलीं बायलां भितर अशें चल्लां, बायलां दादल्या भितर अशें जालां. पूण ना, बायलां भितर हें ना, बायलांचें नांव पिड्ड्यार करपाचें ना. हेच्या आदी 10 वर्सां आमचो आमदार भयणींक आनी आवयांक कशें सांबाळून दवरलेल्या, कोणाकूच ताकद नासली ती उलोवपाक आमच्या आमदारा अगेन्स्ट. आनी आयज 3 वर्सां पूर्ण जाता तुका जावंक ना जाल्यार आयज आमकां वेगवेगळें आयकूंक येता.
ह्याच्या सारकेल्या हे असले कृत्य करप म्हणजे ताका सारकेच लजेचे. ह्या आमदानी तो कितें बिन शिक्षणी ना, इतलो नामवंत सारको ह्या एडवोकेट आसा तो, ताका ते सोबाना. आनी आयज हांव एक बायल, हांव एक आवय, म्हाकाच भंय दिसता आतां. आमकां आमच्या प्रत्येकाक बायलांनी आवय आनी भुरग्याक सांगचें पडटलें सांबाळून रावा. कित्याक कितें जाय तें सांगूंक जायना. हेंच्या सारकिले जर अशें चलता जाल्यार अशें वांगडा तेंच्या भुरगे आसलेले आमचे फाल्यां पाड जावंक शकता. आमच्या आवयांनी आमी सांबाळूंक जाय. चड हांव उलयना, जे कितें हेणी करता न्हू ते थांबव. बावला बावलेचो खेळ चालला पळय तो बंद करपाचो. आनी नांव आपलें जे सामान आमचें घाण जाल्लेलें आसा. हळदोना मतदारसंघात म्हाका दिसता 3 वर्सां, जे 10 वर्सांक आमी आयकूंक ना न्हू, हे 3 वर्सां जाता म्हणून आमी नाका नाका जाल्लेले आहा. सगळ्याक धाकणी पडटा, पूण हेचेर पडोंक जायना. हेचो विचार जावकूच जावं. आनी हांव सरकारा कडेन विनंती करतां की आमच्या लोकांक दाखोवन दिवंक जाय. आनी ही जी आमकां हळदोणकारांची जी लज जाल्लेली आहा तेचो सारको विचार करून तर हे जावंक जाय. थँक्यू. लास्ट 2.5 वर्सां पयलीं कांयशे लिडर आमच्या हळदोण्या कॉन्स्टिट्युन्सीन येयले आनी तेंच्यांनी असो प्रचार केलो की आमचे जे आदले आमदार आसले भारतीय जनता पार्टीचे की हेंच्यांनी कांयच काम करूंक ना म्हणून. त्या टायमार आमकां एक विचार पडलो की बाबा इतके डेव्हलपमेंट जावन ह्या आमदारान कितें तरी करूंक नासलें आमच्या एक्स एम.एल.ए. म्हटल्यार आयज जें कृत्य घडलां तेचेसून सिद्ध जालें की खरेंच जे आमचे एक्स एम.एल.ए. भारतीय जनता पार्टीचे आसले पळय तेणी खरेंच असलें कांय करूंक नासलें. तें तेंच्यांनी सांगूंक येयल्लें आमकां की ह्या आमदारान तसलें कांय करूंक ना, आमी तुमकां नेवो आमदार दिता असलें काम करपी. आतां हें खरेंच तेणी केलां काय ना हें पुलिसांनी हेचेर खोल तपासणी करची. दोगांचो मोबायल जप्त करचो. आयज काँग्रेसीचो सिंबल आसा हात. प्रत्येक राज्यान ह्या हातीचें कांय काम चलना. सो ह्या आमदारांनी दाखयल्लें आहा की ह्या हातीचो आतां काम खंयच्या गोश्टीक करपाचो. त्या हातीची मूठ करून भोंवतालो राहुल गांधी, ही मूठ खंयच्या कामाक उपयोग जाता की ह्या आमदाराचो तो कितें व्हिडिओ व्हायरल जाता तेचो काय ना, एक खोल तपासणी करची. सो ह्या मुठी बद्दल चिंतचें. काँग्रेसीन जे तेंचो आतां पळय अध्यक्ष अमित पाटकर वो कोण युरी वो जे आयज विजयान सुद्दां स्टेटमेंट केलो, विजय एक बरो आमदार, एक बरो लिडर. तेंच्यांनी बाबा हे मुठीन कितें घडलां, ह्या हातीन कितें घडटा आनी हें सगळें घडटा ह्या हातींगडा तेंच्यांनी रावपाचें काय ना हें आम आदमीन आनी विजय सरदेसायन चिंतपाचें. कित्याक आयज ह्या हातीक व्हॅल्यू उरोंक ना. लोकांनी ह्या हातीक घरा धाडल्या की हातीच्या मुठीन नाकाल्ली कामां चल्ल्या. आनी हेच्या फुडें म्हाका दिसता की ह्या आमदारान जर खरेंच तें केलां जाल्यार तेजी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी की तेणी रिजायन जावपाचो आनी बाबा सांगपाचें की आपल्या कडेन ह्या हातीन असलीच कर्मां जातली. इतकेंच सांगता म्हजी उतरां. हांव शिक्षा कानोळकर, म्हाका पंचायतीच्यो 2 पंचायती येता. आनी जेन्ना आमचे ग्लेन सर आमदार आशिल्ले, पूण जेन्ना ग्लेन सरा कडेन आमी वतालीं तेन्ना तेणेन सगळ्यांक आदर्श असो आनी लोकां कडेन कशें वागचें ह्या हितून तेंचे आमी स्वभाव पळयलो. पूण आयज ही गोश्ट अशी आयकूं येयल्या की व्हिडिओ जो व्हायरल जाला जावं मिडियाचेर सुद्दां आमकां न्यूजार आयकुपाक आयले, पूण ही एक गोश्ट म्हणजे सारकी निंदनीय अशी गोश्ट आसा. कित्याक आज तेणें खरें म्हणचें जाल्यार फाल्यांच रिजायन जावपाक जाय. अशें पळय जी व्यक्ती आमी आज आमदार जालो ती आदर्श व्यक्ती अशी म्हणून पळयता, पूण आयज तेज्या कडेन ती गोश्ट ना अशें दिसून येता. तें जें कार्य पळय तेणें केलां तेज्या वचून आमकां सारकी लज दिसता, उलोवपाक सुद्दां लज दिसता. आज सगळे जाण बरें उलयले आनी तेंच्यांनी सारकें पटोवन दिल्लें आसा. म्हाका त्या हेजेर चड वचपाचें ना, कित्याक आयज म्हाजो जो हें आसा पळय तो हांवें मुद्दो सांगलेलो आसा. तेणें खरें म्हणचें जाल्यार फाल्यांच रिजायन दिवपाक जाय. कित्याक ही गोश्ट म्हणजे सारकी लजेची गोश्ट आसा आनी आमच्या गोंया भितर आनी आमदारा भितर ही गोश्ट अशी आयकुपाक येता. आनी आयज आमचो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, हेजेर तो सारकोच हेजेर कितें तो निर्णय आनी हेजेर सारकी चवकशी जावपाक जाय आनी हेजेर कितें तो सारको ठोस निर्णय जावपाक जाय. इतकेंच हांव उलयतां. 1-2 1-2
येस हांव उलयलां म्हटलां गोडशे खोदेल मला ऑलरेडी आमी उलयला एक्चुली उलोवप जाल्लें आसा लोकां कडेन उलय आमचे मतदारसंघ सगळे उलोवंक शकता तूं पसन उरला बरें. काडला फोर्सान आयज म्हजो पयसो होता बरें बरें खातीर आयज सगळ्यांक खबर आसा की आमच्या मतदारसंघान आनी गोंयभर एक सारको उजो पेटलेलो आसा कसलो उजो हो हाल्दोनचो आमदार हाजो पुतलो केल्लो आसा ताणें सारके आमकां लोजे घातले आसा ताणें ईच एंड एवरी जनता की एवरी कॉन्स्टिट्युएंट ऑफ दीस कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे MLAचे एक्स MLAचे सगळे वकिलाचे फ्रेटर्निटी आयज ताणें लोजे घातलेले आसा हांव कित्याक लोजे घाल्लो आसा ताणें एक तो विडियो तो व्हायरल जाल्लो आसा ते म्हणटा इट्स नॉट एन ऑथेंटीक व्हायरल पूण ताजो सारको फोटो आसा फाटल्या दिसांनी ताणें एक महिलाचें नांव एक महिला इज इनवॉल्व बी म्हणून ताणें ताका अधिकार ना महिलाच्या बद्दल उलोवपाक आनी भारतीय जनता पार्टी महिलां आरची आमच्या महिला इज बीन सेफ आमचो ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकार डिफेन्स मिनिस्टर आमचो चीफ मिनिस्टर एक्स चीफ मिनिस्टर आनी हांचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या महिलांक सारके सेफ दवरलेले अंडर BJP बट हे सगळे गजाली चलताले तेन्ना काँग्रेस टायम वुमन महिलाज वर नॉट सेफ आनी आतां ते परत आमच्या मतदारसंघान हात घेवन आपल्यान दाखयल्ले आसा ही सगळी नाटकां तितलेंच न्हू आमचो मतदारसंघान 10 वर्सां उरलेल्या प्रमाण हांव सांगता अधिकाऱ्यान सांगता वीथ फूल कॉन्फिडन्स एक केंस नवचें ना आमच्या लोक जावं ते काँग्रेस कोण हिचे सपोर्टर सगळ्यांक आमी घेवन आमी कामां केल्लीं आसा जावं विकास जावं सोशियल वेलफेअर आमचे दोंगर आमी सांबाळले आसा शेतां सांबाळले पूण आयज कांयच धरूंक ना अडेज वर्सान ह्याणें मतदारसंघ हलदोना संपयलें आमचे हलदोना कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे जगभर आमचे हलदोना कॉन्स्टिट्युन्सी आमचे जगभर एक नांव जोडलेलें आसा बरें नांव केल्लें आसा यू कूड एनी नूक एंड कॉर्नर सगळें म्हणटा हलदोना वॉज अ ब्युटिफूल स्टेट पूण ह्याणें कितें केलें आयज हें प्रकरण घडलां पळय तें आनी आपूण म्हणटा इट्स मॉफ म्हणजे कितें स्क्रीन रिकॉर्डिंग हें मॉफ जावंक शकना इट्स अ जेन्युन थिंग वीच इज ऑन रेकॉर्ड जेन्युन हें कितें केलां पळय तें हें सारकें दाखोवन दिता बायलाक म्हणजे ताणें नांव घेवपाचें ना हांव सांगूंक सोदता की ह्या मतदारसंघान ते सगळे आमच्या दादल्या मनशांनी मातशें सेफ रावपाचें आयज खूब दादले लोक भुरगे भोंवतात ते बरोबर म्हणजे एक मागणी आसा एक विनंती आसा की आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक सांबाळून दवरपाचें तशेंच आयज आमच्या मतदारसंघान म्हणल्या प्रमाणे कांयच धरूंक ना ऑलमोस्ट चेंज ऑफ झोन करून 2 वर्सांनी काबार केल्ले आसा आमची फुडली पिढी कितें करतले आमची भुरगीं फुडें खंय वतले खंय रावतले वाऱ्यार दोंगरार कांयच विकास जायना फक्त भारतीय जनता पार्टीक ब्लेम करता तो आयज आमचे भुरगे ड्रग्जान संपडलेले आसा म्हाका आवय बापूय सांगता आज चतुर्थीक भोंवतालो पळय ते वर टेलिंग मी सर कोर आमचो भुरग्याचो सारकें कांयच समज कितें जाता पळय ते सारकें ड्रग इज फ्लरिशींग इन हलदोना हें कितें चल्लां आमकां अशें पळोवंकूच नासलें सारकें दुख्ख लागता आवय बापूय सारकें दूख त्रास जाता आमकां त्रास जाता हे 2 वर्सान कितें घडलां न्हू तें म्हाका तेन्ना 15-20 वर्सां आमच्या म्हज्या फाटी वेल्लें आसा पूण तरी आसतना हो प्रकार तें घडला पळय तें म्हजी ऑनरेबल CM डॉक्टर प्रमोदाक एक बरो चीफ मिनिस्टर ताजेर तो बदनाम करून घेता पक्षाचे बदनाम करता भारतीय जनता पार्टी पूण आयज दाखोवन दिलें ताणें हाजे कडेन कांयच जायना कित्याक ही सगळी नाकाल्ली ते लोचे घातले आमकां हे नाकाल्ली भानगडी करता पयशे कोळपाचे करता सगळें करून दवरून त्या खातीर आयज आमच्या मतदारसंघान कांयच डेव्हलपमेंट जायना एंड ह्या बिकॉज ऑल दीस नॉनसेन्स इज इनवॉल्व दिस इज वॉट इज हॅपनिंग द कॉन्स्टिट्युएंट द पीपल टुडे शूड know about it, each and every constituent, whether the Congress supporters, the BJP supporters, or any other party supporters, they should know that this man has destroyed this beautiful constituency, and also he is on moral grounds. This man has to resign immediately, 100% not tomorrow. He should resign yesterday, okay? And let the Lord take its own course. And with the request, Honorable Chief Minister, that let go deep, right into deep, whether this victim is an accused, or whether it's a partner in crime, or whether it's a relationship that has gone sour.
तो दरेपेन कोण पयशे दिवंक शकना फाल्यां तो म्हणजे कोण आरोप केलो हो म्हाका धमकी दिल्या हांव कितें काडून पयशे दितलो आनी कोण तरी हांगा कोण पयशे दितलो यू कॅन कंप्लेन you're a senior lawyer, you're additional solicitor of India, you're a AG, you have all the legal distinct backing, you're a sitting MLA. Huh? Couldn't be able to go slow, not to go and complain and keep on dishing money. And then come in and say, 7-8 years already I know this man, he's a friend. A friend always extracts money from you after giving him money. So there's lots to this, there's a lot that connection is there. It's a lot of connection with which looks to be a relationship and affair which is going on. Huh? And it's not with as Sangleta upon north and south, it's north and north. You understood, no? So, they Khatir, Dr. Pramod Sawant and the Crime Department, Home Department should go deep into it, go to the logical end and ensure that this thing, the truth comes out and this man, this so-called ML, now the law just सांगपाक I saw like jagbar, I call that from here, there, from everywhere. What is going on in your country? We have never heard of this last one. And should resign on moral grounds immediately. So before that, also media responsible to question him tomorrow itself. Yes. Or under this question, that why you have paid this money, that is a big question. And जर त्यांनी म्हटले ground delay, for what purpose I have given the money, and is satisfied, and आमका जर satisfied, then we'll have a sympathy. But media, be responsible, the media, electronic media, and the press to question him as a being a Aldona MLA, and I'm being a voter of Aldona. It is my question that media is responsible to question him in this place. Thank you very much. Not only that, there are more videos could be surfacing. So because blackmail technique, all this happened. So I request the crime branch, or whichever, or let the government appoint a high court, because the Congress always says no, they want to appoint a high court retired judge. So let them appoint now. Why the Congress is quiet? Let them appoint a retired high court on this particular thing and investigate. And let them check the accounts of the accused and of the victim, alleged what they say. Which doesn't appear to be so. And I thank the media for all coming and showing me this. So, एक में ये बच्चा एक दो कांग्रेस को फेंक दो एक दो कांग्रेस को फेंक दो एक दो कांग्रेस को फेंक दो मेरा उल्कोना का फ्रेडी होनी पड़ी हमला ही ना फ्रेडी हां साइड काम रहा रेडी आ रहा है बोल कोण काय तुम्ही करता बायला आम्ही नको या तुम्ही केलं घ्या आमदार घेऊन आम्ही तुमच्याकडे या बायला नाही मॅडम दीक्षा तुम्ही करा तुम्ही आमदारात घेऊन जिल्ह्यांचे कोण काय करा बायलांनी करून तुम्ही जर घेता तुमच्याकडा सर एक दो
असलो आमदार आमकां नाका आमकां नाका